Hello everyone and welcome back to channel. Friends, हांव चोय मारगांव येयलेलो ग्रेस चर्ची कडेन. हिंगा तुमकां सद्या फर्स्ट तेंगे गोट दाखयता केलो तो स्पेशली न्ही हांव तो गोट चोवपा येयलेलो चोय. चलो चोय सो गोट जायत डिफरन्स आसा. लास्ट टायम तेंचेर बरो हें केलेलो, आतां हे पटे आनीक वर्क केला. सो हिंगा थ्री किंग्स तेजे उपरांत हिंग सोकला एक आसा चोय. आनी दाखोवपा म्हणल्यार वयर तो असो एंजल आहा थिंगा चोय. आनी फ्रेंड्स, हांव येयलेलो मुगे देडगे भावा बरी, तो चोय आहा फाटल्यान आहा चोय. आनी आमकां बारीक काम आहलोलें तेजे उपरांत हांव चोय वयर येयलेलो. आनी हिंगा चोडो व्यू दाखयता तुमकां. हें स्टार केला चोयलें सगलो. आनी थिंग तो गोटो आनी हें म्हणटा सकयलो वता. आनी हिंग फ्रेंड ती सायबीण माय आहा चोय. आनी हिंग फ्रेंड्स तेंच्यांनी स्टार केलो चोय, दाखयता तुमकां. चोय हें बरें केलां चोय स्टारां चोय, हें हिरा केलो आहा. सो फ्रेंड्स, हिंगा हांव ग्रेस चर्ची कडेन स्पेशली हें तुमकां दाखोवपा येयलेलो डेकोरेशन आनी म्हाकाय चोवपा आहलोलें. आतां आमी वयताय भायर वयताय. आतां न्ही फ्रेंड्स, म्हाका थोडें शॉपिंग करपा वचपा जाय सोकला मार्केटान आनी दाखयता तुमकां. सो फ्रेंड्स, हांव हिंगा आतां फ्रुट्स घेवपा येयलो जसो बेबी. आनी कांय ना ते फ्रुट्स. आनी हेचो थिंग आमी फ्रुट्स घेयला. सद्या आतां थिंग ग्रेप्स केले फ्रेंड्स थोडे हेचे. आनी बनाना घेयले आनी उरलो फ्रुट्स आहा तो सगळो तेणी पोतयेन घायलो आहा. गरमी सारकी केसो जालो आहा सारकी चड सारकी. आतां फ्रेंड्स, आमी हिंगा स्विट्स घेवपा येयलेले. जायत भशेन आहा केक्स दोस हें तें चोय चोय पॅकेटां. फ्रेंड्स, हिंगा वाणो चोवपा येयलेलो. आतां सद्या वाणो घेयले चोय. हिंगा डिफरंट डिफरंट टायप आहाय. सो हांवें घेयल्या ते चोय हेसो घेयले, हेसो टायप घेयले कळ्ळें तुमकां. सो आनी जायत भशेन आहलो ते कडेन हेचो हेचो. सो आतां ते मुगे वाण घेवन जाले आनी हांव वता घरा. सो आज गर्दी चड आहा फ्रेंड्स हिंगा चोय चोवपाक शकता चोय. सो फ्रेंड्स, हो क्रिसमस फादर न्ही रेडीमेड थिंग मारगांव शॉपाक उब केलेलो. सो हांवें तेगे धाकलो शॉर्ट केलेलो चोय, पयले नाचत तो. सो फ्रेंड्स, आतां हांव मारगांव सावन पावला आनी हे चोय नायसा बेबी तुमकां हाय करपा सोदिता. जालें इतलें जाल्यार सांगपाचें. सो आतां फ्रेंड्स, जेन बी जालें आमगेलें आनी थोडें सामान हाडलेलें बारीक. चोय दाखयता तुमकां मारगांव सावन. हिंगा पेरां हाडलेली चोय, पेर घेयलेली, हो शोचुडा आनी थोडे फ्रुट्स आनी चोय दोस घेयलेली. सो फ्रेंड्स, आयज जावन आहा नेक्स्ट डे. काल हांवें ब्लॉग थिंगा एंड केलेलो, काल परत मागीर करपाक पावलो ना. आनी चोय नायसा बेबी कितें म्हणपा सोदिता. बेबी कितें सांगता? खंय वयता तूं आतां? आतां मडगांव वयता? म्हाका व्हरना? आयो चोय फ्रेंड्स, मुगे माय आनी चोय नायसा बेबी आतां वयताय मारगांव वयताय. आनी सो फ्रेंड्स, आतां आमी चोय देवसां येयलोली. सो दाखयता तुमकां. सो हिंगा फ्रेंड्स प्रेयरा येयलोली देवसां. आनी कित्याक हिंगा नॉयज करपा जायना, लोकूय चड आहा. सो फ्रेंड्स आतां हांव घरा पावलो, सेंट एंटनी थिंग प्रेयर केलें, सगळ्या पासत मागलां आनी जाता तितलें थोडें कॅप्चर करून तुमकां दाखयलां. सो हो जावन आहा सिजनाचो लास्ट व्हिडियो. हेचे फाटल्यान कितें सगळें येता तें न्यू इयर आसान येतलें, न्यू अपडेट्स, न्यू व्लॉग्स. आनी बाकी म्हणटू हें वर्स मुगे बरें गेलें, सगळें ओके. लायफान अप्स एंड डावन्स आसताय, कितें ना कितें प्रॉब्लम आसताय तें, पूण आमगे लायफान न्ही चॅलेंजीस येताय ते आमी फेस करपा जाय, सदां एक सारकें सदां दीस येनाय. सो ओके म्हणटू सगळें तुमी बरें करून भलायकी संवसार व्हेरी इम्पॉर्टंट. आमगे तरी भलायकी बरी आहा, सगळें बरें आहा. भलायकी बरी ना जाल्यार आमकां कांयच नाका दिसता, हे संवसारा वस्तू जावं कितें कांय नाका. मेन थींग फॉरगिवनस, आमी न्ही एकमेकाक फॉरगीव करपा जाय. आयज झगडीं जाली रोखडें तेन्ना फॉरगीव करपाचें, आमी तें घेवन बसताय आनी मागीर तें सॉर्ट जाता. घरान आमी शांतीन एकवटान मोगान सगळीं रावपा जाय, बायले भुरग्यांक सगळें फॉरगीव करपा जाय. आनी म्हणटा आनी ड्रायवींग मातसो सेफ कराय आनी सगळें तुमी तुमगे फॅमिलीक केअर घे. Thank you very much friends, I love you friends. मेळया आमी नेक्स्ट व्लॉगान आनी मोग आसो बरें करून हो व्हिडियो हिंगा एंड करता. I hope so हो तुमकां लायक जाता म्हूण. Good bye friends.